2 Mangalsutras worth around 3 lakh rupees and cash of around 1.2 lakh rupees was stolen from a house on Monday morning. The theft occurred in broad daylight between 10 and 11 a.m. at Renuka Rama Shirodkar's house at Nanerwada, Pernem. The owner of the house has requested Pernem police to arrest the thief immediately. ते करपाचे आनी तांकां पुलिसांक धरून पुलिसांनी ते चोरांक धरपाचे इतले ना म्हाका न्याय दिवपाचो पुलिसांनी आनी म्हाजे वस्ती मिस्ती कितें केलें ना म्हटल्यार ते 4-1 जातले न्हू ते आतां बारीक बारीक सगळे धरून ते कितें ते म्हाका हें करूंक जाय जाता इतले तांकां चोरांक बेगिना धरपाचे पुलिसां कडेन इतलेच मागता. साधारण कितले जाले लुकसाण साधारण तुका? लुकसाण जातली न्हू 3-4 तरी जातली न्हू लुकसाण. 4 लाखाची कॅश येयली तुजी? कॅश येयली कॅशच का आतां एजंट फाल्यां दिवपाचे आसलेले आमी ताका पयशे काडलेले आनी भुरग्याची ट्युशनाची फी भरपाची आसलेली ती आनी म्हाज्या मिस्टरान कॉयन हाडलेले एक 20,000चे कॉयन हाडलेले चिल्लर नासता शॉपर म्हणून ते येयले आनी बारीक बारीक आसले सगळे येयले पर्सी खाली केले बायलांच्या पर्सी नासतात न्हू कितें बारीक बारीक 4-5 पर्सी सगळे खाली केले कांयच धरूंक ना तेंच्यांनी. त्या पर्सीन पयशे आसले ते 7,000चेच फक्त हांवें चेड्याक तबले करूंक जाय आसले म्हणून 7,000 काडलेले ते फक्त 7,000 म्हाज्या पर्सीन आहात ते तबले हाडपाक गेले ते कॅन्सल जाले शॉप बंद ते म्हाज्या फक्त ते 7,000 पर्सीन आहात ते तुतलेच घेवन गेल्ली हांव. कडेन मागता की तेणी बरी शिकयची अशी टीम हाडून तांकां जाता तितले बेगिना धरपाचें कित्याक आमची भुरगीं घरान आसतात ती रावपाक सुद्दां आतां भियातली आनी म्हाकाय आतां रावपाक आतां डेरिंगच ना घरान कितें ते मुख्यमंत्र्यान कितें ते करपाचें. भुरग्यांनी न्हू दिसा दिसता आपले डॅडी कडसून म्हाजे कडसून पयशे घेताले ते मिलेरान घालताले ते मिलेर आमी खाटीच्या पोना बॉक्सान दवरले ते बॉक्स सायडीक आसले आडोसाक दिसा सोन आसलेले ते सायडीतली बेड हे सायडीन करून ते आमी फुडें धुकल्ले ते मिलेर सो तेंच्यांनी कातरून फोडून भुरग्यांचे सगळे येयले कांयच धरूंक ना तेंच्यांनी. मुख्यमंत्र्याक आनी ते पुलिसांनी तांकां सांगता पुलीस स्टेशनाचेर तांकां पियाक मी तांकांय सांगता की तेंच्यांनी बेगीन आमचे कितें ते हें करून आमचे कितें बरे भाशेन हें करून दिवपाचें. Like, subscribe, and get notified.